बेबोरीत योकार आणि नमस्कार. आमची दालगाद कोंकणी अकादमी संस्था आमची भास घोडची तिचो उखोल जावचो ह्या मनान 1987 वर्साच्यान वावरत आसा. कामशाळा स्पर्धा ती घेत आसता. वाचपाची आवड आनी संस्कृती वाडची म्हूण वाचन स्पर्धा घडोवन हाडटा. बरोवप्याली पुस्तकांय परगटावन वाचप्याले वेंगेंत दवरता. सल्लल्या वर्सांनी आमचे भाशेपुरतीच मर्यादीत ना रावता दालगाद कोंकणी अकादमीन जेजुईत पाद्र अपोलिनारियो कार्दोस हांचे वेन गोवा सेलिब्रेट्स प्रोफेसर दोतोर ग्लेनिसबाय मेंडोन्सा हिचे द रोज ब्लूम्स ही इंग्लीश भाशेंतली 2 पुस्तकां परगटल्यांत. माय जर्नी वॉल्यूम 1 द बेट्रेयल ऑफ कोंकणी इन रोमन स्क्रिप्ट ह्या नावाच्या इंग्लिशींतल्यान बरयलोल्या सर टोमाझिन्यो कार्दोज हांच्या पुस्तकाचे लोक अर्पण ह्या फुडल्या मिनटांनी जावचे आसा. ह्या शिवाय दालगाद कोंकणी अकादमी आमचे भाशेन बरोवन देणगी थारलोल्या मानेस्तांकूय दर वर्साक पुरस्कारान सन्मानीत करता. We are truly honored to have among us an eminent personality who has emerged as a compelling voice of the Goan diaspora and in many ways a proud representative of Goa itself, Advocate Radharao Gracias. We are equally privileged this evening to welcome the distinguished Sahitya Academy Award recipient and former president of the Dalgat Konkani Academy, Mr. Vincy Quadros, who has graciously consented to share his insightful reflections on the book with us. May I now request our president of Dalgat Konkani Academy, Mr. Celso Fernandes, to kindly escort our chief guest, Advocate Radharao Gracias, to the dais. I also invite the eminent writer, Mr. Tomazinho Cardozo, accompanied by his beloved wife, ever smiling and compassionate Mrs. Myron Fernandes, to be escorted to the dais by our Vice President, Mr. Myron Fernandes, and Secretary, Reverend Father Myron Barreto. Further, I request the Treasurer, Afonso Bon Braganza, to escort Mr. Vincy Quadros to the dais, who will grace us with his insights on the book. तुमकां आनी जमलोल्यांक येवकार दिवपाची जबाबदारी दुबाविरेत आमचीच. तर प्रस्तावनेच्या उलोवपांतल्यान आमचे धडपडीचे सेक्रेतार मानेस्त पाद्र मायरन बरेटो तुमच्या फुड्यांत ह्या फुडल्या सेगुंदाक. A welcome is not just an opening. It is an invitation to listen, reflect, and journey together. As it is rightly said, languages do not die silently. They fade when we stop fighting for their rightful place. सभाघरांत हाजीर आसलेल्या मानेस्तानो, आयच्या ह्या पुस्तक उजवाडावणेचो आमचो मुखेल सोयरो मानेस्त राधाराव बाब ग्रेशियस, advocate, समाज कार्यकर्तो आणि राजकारणी. आयचे ह्या पुस्तकाचो बरोवपी मानेस्त तोमाझिनो बाब कार्दोजो, ताची घोरकान मानेस्त आयरीन बाब कार्दोजो. आयच्या पुस्तकाचे मुखेल उलोवपी करपी डीकेचो आदलो अध्यक्ष मानेस्त विन्सी बाब क्वाद्रोस, आमचे डीकेचे पद अधिकारी मानेस्त सेल्सो बाब फेर्नांडीस आमचो अध्यक्ष, उपाध्यक्ष मानेस्त विलियम बाब फेर्नांडीस, भांडारी मानेस्त आफोन्सो बाब ब्रागांजा. सभाघरांत हाजीर आसलेल्या आमच्या मानेस्तानो, आमचो डीकेचो आदलो अध्यक्ष मानेस्त प्रेमानंद बाब लोटलेकर, पाद्री भावानो, हेर मानेस्तानो, कोंकणी मोगियानो, बरोवप्यानो. आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या ज्या आमच्या काळजाक तोपलोलो भालो, जाचे वरवीं आमकां दूख जाला, हेच आयज परत उक्तें करून पोटतिडकेन निस्वार्थीपणान आमच्या रोमी कोंकणीक मानाचो जागो फावो करूं. आनी देखूनच आयज हें पुस्तक उजवाडावणी जातली तेन्ना हें पुस्तक हेच दिशेन आमचें मन उजवाडायतलें. माय जर्नी The Betrayal of Konkani in Roman Script examines the deliberate attempt
to deny Konkani in Roman script equal recognition alongside Devanagari under the Goa Official Language Act. It was the supporters and users of Konkani in Roman script who played a decisive role in every struggle for the Konkani language and in the movement of Goa's separate statehood. Their commitment, cultural work, and sacrifices formed the backbone of Konkani movement and contributed significantly to the preservation and development of our language. Ignoring or sidelining the Roman script undermines the historical reality of Konkani's growth and disregards the contribution of the community that helped to shape its identity. हेच विचार तुमचे मुखार दवरून ह्या पुस्तक उजवाडावणीच्या सुवाळ्याक आमच्या मुखेल सोयऱ्याक बरोवप्याक उलोवप करतल्याक आनी तुमकां सगल्यांक मानेस्तांक हांव माये मोगाचो येवकार दितां. We take great pride in this significant literary moment. I request the distinguished Sahitya Academy Award recipient, Mr. Vincy Quadros, to address this gathering and offer his esteemed reflections on this work. ह्या सोबीत सुवाळ्याचो मुखेल सोयरो दोतोर राधाराव ग्रेसियस, पुस्तकाचो बरोवपी तोमाझिनो कार्दोज ताचे गोरकान आणि दालगाद कोंकणी अकादमीचे पदाधिकारी, म्हजे समोर बसलेल्या मध्ये दालगाद कोंकणी अकादमीचो आदलो अध्यक्ष प्रेमानंद लोटलीकर, कोंकणी बरोवपी तोमाझिन बाबाच्या मोगान आयिल्ले आणि कोंकणीच्या मोगान आयिल्ल्या सुपुत्रांनो, एक अत्यंत महत्वाचें पुस्तक आज लोकार्पण जावपाचें आसा, ताचेर ल्हानसो नियाळ करपाचो हांव यत्न करतां. एक पुस्तक म्हणल्यार दुकुमेंत. कांय फावटी तो इतिहास तिगोवन फायदेशीर जाता, जाल्यार कांय फावटी इतिहास पुसून उडोवंक उपकारता. अशें जायत्या इतिहासांत घडलां आनी कोंकणी सवे घडोवंक सुरवात जाल्या असो एक दुबाव फुडें येता. देखून आयज ह्या दिसाक उजवाडा येतल्या पुस्तकाक चड म्हत्व आसा. अकल्पनीक पुस्तकांनी चड करून स्वत शिकप आनी खऱ्या कथांचे शक्तींचेर भर दितात. असली पुस्तकां सांगतात कशे तरेन नदरेक आकार दिवंक जाता, बुद्ध कशी दिवंक जाता आनी संवसारांतल्या गुंतागुंतीक कशी उक्ती करूंक जाता हाचेर भर दितात. अमेरिकेची काल्पनीक आनी अकल्पनीक वर्णनात्मक गद्य लेखिका एनी डिलार्ड सारख्या लेखकांनी महत्वाकांक्षी कथानकांची तोखणाय केल्या आणि अमेरिकन खगोलशास्त्री, ग्रहशास्त्री आणि विज्ञान प्रसारक कार्ल एडवर्ड सारख्या लेखकांनी वाचपाची नोंद काळाची भोवडी म्हूण सांगल्या. जाल्यार हेर काल्पनीक लेखकांनी वास्तव सांगूंक जाय आसलेल्यान शिस्त आनी प्रमाणीकपणाचेर लक्ष केंद्रीत केलां. हाची आयज पुनरावृत्ती जावपाची आसा. तोमाझिनो कार्दोज रोमी कोंकणीचो ज्येष्ठ लेखक, संस्कृतीक कलाकार आनी ग्रासकी मळावेले फांकी व्यक्तिमत्व हाचें ह्या दोनूय क्षेत्रांत लिखाण केलां आनी आपणाक कोंकणी विशीं कितली आस्था आसा हाची ताणें गोवायकी दिल्या. आयज आमच्या हातांत पडपाचें आसा तें पुस्तक तोमाझिनो कार्दोज हाचें मायचोनी हे सांखळेंतलें पयलें पुस्तक, द बिट्रेयल ऑफ कोंकणी इन रोमन स्क्रिप्ट. रोमी लिपींतले कोंकणीचेर जाल्ल्या अन्यायाचेर तें पुस्तक उजवाड घालता. कोंकणीचो लढो तसो नवोनूय पुर्तुगेज काळांतल्यान कोंकणीक फावो तो मान मागत आयल्यात आनी तेन्ना फकत रोमी लिपीत चलताली. म्हणजे रोमी लिपीक मान मागचो पडटालो. गोंय मुक्त जालें आनी मराठी क्रुस्तार देवनागरी रूप घेवंक लागली. 1970च्या दशकांत लेगीत रोमी शिवाय गोंयांत कोंकणी नासलीच. 1963 वर्सा कोंकणी भाशा मंडळ घडलें तेन्ना रोमी लिपीच्या बुनयादीचेर
तें घडलेलें. साहित्य अकादमीन कोंकणीक मान्यताय दिली तेन्ना रोमी कोंकणीचो मोलादीक तेंको रोमी लिपीचोच आसलो. तियात्र हो रोमी लिपीचो अतूट भाग. कोंकणीतली पयली कादंबरी, कथा, कविता, होवयो, भक्तिगितां, कोश, व्याकरण आयलें ते रोमी कोंकणींतल्यान. कोंकणी चलचित्र आयलें ते रोमी लिपींतल्यान उतरलें. रोमी कोंकणींतल्यान उदेंतीचे साळक 1889 वर्सा उजवाडा येवन कोंकणी पत्रकारिता सुरू जाली. हाची नोंद आसूनय रोमी लिपीक कित्याक मान, राजभास कायद्याक कित्याक आस्पाव ताचो जालो ना हें अजाप. हाचेर उप्रासलेल्या प्रश्नाक जापो हें आयचें पुस्तक दिता. आयचें पुस्तक ही काळाची गरज आसा. कोंकणीच्या इतिहासांत अलिखीत आसलेल्यो नोंदीचें पुस्तक रुपान डॉक्युमेंटेशन जावप खूब गरजेचें आसलें. ताका ह्या पुस्तका वरवीं कांय प्रमाणांत यश मेळ्ळां अशें आमच्यान म्हणूं येता. ही दखल खरें म्हणल्यार सरकारी पावंड्यार जावंक जाय आसली. आनी जशी राजभास दीस मनयतात तशे कोंकणीचे सगळे दीस मनोवंक जाय आसले. असल्या दिसांची याद दालगाद कोंकणी अकादमी अचूकपणान करता आनी सरकाराक उलो दिता. ह्या दिसांची राजकीय नोंदणी जावंक जाय म्हूण देखीक अस्मिताय दीस. फकत दालगाद कोंकणी अकादमी सातत्यान हो दीस मनयताली आनी सरकाराक दर वर्साक उलो दिताली हो दीस सरकारी पावंड्यार मनोवचो म्हूण. पूण ह्या वर्साक ही मागणी पूर्ण जाली आनी सरकारी पावंड्यार अस्मिताय दीस मनोवंक सुरवात जाली. जशी ही मागणी सरकारान मानून घेतली तशेंच तियात्र दीस, कोंकणी चलचित्र दीस, कोंकणी पत्रकारिता दीस, कोंकणी मारती दीस आदी दीस सरकारान मनोवपाची गरज आसा. हे दीस कोंकणी खातीर कित्याक म्हत्वाचे हाचे बेस बरें विश्लेशण ह्या पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. हे दीस ना मनोवंक सरकाराची दिशाभूल करपी बरपांक तोमाझीन बाबान ह्या पुस्तकांतल्यान योग्य जाप दिलेली आसा. तशी ती त्या वेळार पत्रांचेर आनी नेमाळ्याचेर छापून आयलोली, पूण आयज तांचें संकलन जाता. हे पुस्तक उजवाडावपाची ढिकेक कित्याक गरज दिसली आनी तें तोमाझीन बाबानूच कित्याक बरोवंक जाय आसलें अशें दिसलें ह्या प्रश्नाक अर्थ आसा. तोमाझीन बाब एक अणभवी बरोवपी जाणें राजभास चळवळींत वेळार आपलें खूब योगदान दिलां आनी जेन्ना राजभास कायदो पास जालो तेन्ना ताचो आनी पुराय रोमी लिपी वापरतल्यांचो अपेक्षा भंग जालो, तातूंत ताचोय अपेक्षा भंग जालो. हे विशीं ताणें त्या वेळार जायतें बरोवप केलें. नेमाळ्यांनी बरयलें, दिसाळ्यांनी बरयलें. ताची याद आयज खंय कोणाक आसा. देखून असलो इतिहास पुस्तकांत बरोवन उरोवंक जाय हे खातीर कोंकणी भाशे विशीं ताणें मांडलेले विचार रोमी लिपींत भोवसा मेरेन पावोवंक जाय आसले म्हूण ताच्या माय जर्नी साखळेंतल्यान बिट्रेयल ऑफ कोंकणी इन रोमन स्क्रिप्ट डिकेन छापपाचो निर्णय घेतलो. ह्या पुस्तकांतल्यान तोमाझीन बाबाच्या विचारांतल्यान स्पश्टपणान दिसता. This book is a reflection of conspiracy to deny Konkani in Roman script equal status with Devanagari script in the Goa Official Language Act. कित्याक राजभास चळवळे वेळार तर प्रत्यक्षात झुजा मळार आसलो आनी निमाण्या दिसाक कशे तरेन निर्णय घुंवडावन देवनागरी कोंकणीक राजभास केली हाची ह्या पुस्तकांतल्यान तो गोवायकी दिता. कोंकणी खातीर मांडलेल्या सगळ्या झुजांनी झुजले ते रोमी लिपीचे पाटलावदार आनी झुजाची सगळी बिस्त तांचेरूच धरलेली आसली. खरें म्हणल्यार राजभास चळवळी वेळार लिपीचो प्रश्नूच नासलो अशें तोमाझीन बाब म्हणटा. त्या वेळार फकत कोंकणी राजभास जातली अशें धरून 100% रोमी लिपी वाल्यांनी तेंको दिल्लो. हजारांनी लोक चळवळींत वांटेकार जाले हाचेरूय ह्या पुस्तकांत तोमाझीन बाब उजवाड घालता. रोमन स्क्रिप्ट is the foundation of development of Konkani language. हाका तोमाझीन बाब स्पश्टीकरण दिता. कोंकणी पत्रकारिता सुरू जाली 1889 वर्सा. रोमी कोंकणींतल्यान तियात्र
तियात्र रोमी कोंकणींतल्यान 1892 वर्सा सुरू जालो. पयली कादंबरी 1911 वर्साक रोमी कोंकणींतल्यान, आनी जे कितें कोंकणींत पयलें आयलें तें फकत रोमी कोंकणींतल्यान, आनीक जीव लेगीत गेलो ते सगळे कोंकणी लिपीचे पाटलावदार असले. तरी रोमी कोंकणी राज दरबारा पासून भायर उरली हे खर कारस्थान, आनी ताका तोमाजीन बाब म्हणटा 20व्या शेंकड्यांतलो हो व्हड विस्वासघात आसा. ह्या विशयाचेर आपणें बरयलेलें वेगवेगळें लिखाण ताणें पुंजयलां आनी ह्या पुस्तकांत आमचे खातीर घालून दिलां. बरोवपी आपल्या मनोगतांत म्हणटा, आय कोट, "The content of this book will help the reader to discover the facts which are connected to the development of Konkani language. The readers will also be able to understand whether the progress of Konkani depended solely on Konkani in the Devanagari script or also on Konkani in Roman script. Therefore, the purpose of this book is to highlight the contribution of Konkani in Roman script to the development of the Konkani." The president of the Algat Konkani Academy, Celso Fernandes, rightly said in this book, "The documents are not merely tools of communication, but living archives, repositories of knowledge, philosophy and social order that have grown alongside the community that speaks and writes them, and above all, based on the facts and the truth of life." The book Betrayal of Konkani in Roman script is document of STS to the living generation for legacy. देखून ह्या पुस्तकाची जाल्ली मांडावळ तोखणाय करपा सारखी आसा. हे पुस्तक 4 भागांनी वांटला. पयलो भाग हिस्टोरिकल बॅकग्राऊंड ऑफ कोंकणी इन रोमन स्क्रिप्ट. तातूंत रोमी कोंकणीचो थोडो इतिहास, रोमी कोंकणीतले आदले साहित्य, कोंकणी कादंबऱ्यो आदी आनी आतां कोंकणी पत्रकारिता. दुसरो भाग माय एनालिसिस एंड एक्सपिरियन्सीस. तातूंत रोमी कोंकणी विशीं बरोवपी आपली मतां मांडटा आनी डिकेचो पुराय इतिहास ह्या भागांत सांगता. डिके कशी जल्माक आयली आनी आयज मेरेन तिचो कारभार कसो चल्ला ताचेर ताणें उजवाड घाल्लो आसा. तिसरो भाग मेमोरंडम, इंटरव्यूज, कमेंट्स, ओपिनियन्स, लेटर्स एक्सेट्रा. ह्या भागात बरोवपी आपले अणभव आमचे खातीर दिता. रोमी खातीर सरकाराक आनी सगळ्या आमदारांक एक निवेदन पत्र केलेलें, ताचो पुराय मसुदो ह्या भागात वाचूंक मेळटा. Allegations by N. Chivdas are baseless and malicious. हे लेखात कांय फटी ताणें उगडापी केल्यात. डीकेच्या एका शिष्टमंडळान श्री मनोहर पर्रीकार, द लीडर ऑफ ओपोजिशनाक भेट दिली आनी रोमी कोंकणीचो जागो ताका पटोवन दिवपाचो यत्न केलो. तेन्ना ताणें म्हणलें, आपणाक कोंकणीचेर एक नोट बरोवन दियात. त्या वेळार रोमी कोंकणीचेर एक ब्रीफ नोट तयार केलो तोमाजीन बाबान आनी ताचे ह्या पुस्तकांत ताणी नोंद केल्ली आसा. डेव्हलपमेंट ऑफ कोंकणी अँड युनिटी ऑफ गोवन ओनली थ्रू बोथ द स्क्रिप्ट्स हाचे स्पश्टीकरण तोमाजीन बाब ह्या पुस्तकांत दिता. श्री रवींद्र केळेकार's remark, a biased and comments for the Goan observers' questions and my opinion, हाचेरूय तो स्पश्टीकरण दिता. चौथो भाग माय आर्टिकल्स ऑन कोंकणी इन रोमन स्क्रिप्ट इन द लोकल प्रेस. ह्या भागात तोमाजीन बाब वेगवेगळे नेमाळ्याक आनी दिसाळ्यांक बरयलेल्या लेखांचो विस्तारीत पुंजो आमचे खातीर दिता. ह्या भागात 29 उपभाग आसात. तातूंत वेगवेगळे तरेन कोंकणीचे म्हत्व, कोंकणी आमकां कित्याक गरजेची आसली आनीक रोमी लिपीचो वापर कसो आनी कित्याक खातीर जाय हे विशीं विस्तारान ताणें म्हायती दिल्ली आसा. ह्या पुस्तकांतल्यान आमी जायतें शिकचें आसा आनी अजून जायतें करचें आसा. राजभास चळवळीचो रोमी लिपीच्या मोग्यांची झुजलेलो डिटेल इतिहास आमकां बरोवचो आसा. ओपिनियन पोल फकत कांय मनशाच्या नदरेंतल्यान उजवाडा आयला. तातूंत जायत्यो उणिवो आसात, त्यो बरोवन काडच्यो आसात. हाचो
हांव त्यो बरोवंक शकता, पूण हांवें बरोवप आनी तोमाझीन बाबान बरोवप हे एक सारकें जाता काय? म्हूण हातूंतूय तोमाझीन बाबान लक्ष घालचें आनीक आपल्या फुडारीपणा खाला मुदयेर तीख दवरलेल्या भाशेन कोंकणींतल्या बरोवप्यांक सांगाता घेवन हे इतिहास ताणें बरोवन काडपाचो यत्न करचो, इतलीच म्हजी आयच्या दिसाक तांकां सुचोवणी आसा. हे अभ्यासपूर्वक पुस्तक डिकेर आपले डॉक्युमेंटेशन येवजणे खाला उजवाडायला आनी ते निवेश प्रिंटर्सान छापला. बरोवप्यान हे पुस्तक राजभास चळवळी वेळार 7 जण मारतीर जाले तांकां अर्पण केला. बुकाचे शेवटाक बिब्लियोग्राफी आसा जी आदार करता वाचप्याक तांणी कसल्या डॉक्युमेंटाचो आदार घेतला आनी खंयच्यान ही म्हायती एकठांय केल्या आपल्या बरोवपा शिवाय. कवराक भितरल्यान 2 फ्लॅप्स आसात. तातूंत एके सायडीन तोमाझीन बाबाची ओळख आसा, दुसऱ्या फ्लॅपांत तोमाझीन बाबाच्या पुस्तकाची ओळख आसा आनी कवराच्या फाटल्यान पुस्तका विशीं थोडे म्हत्वाचे भाग दिल्ले आसात. पुस्तकाचे कवर आमचो फांकी कलाकार चित्रकार विलीबाब गोयस हाणें चित्रायला. पुस्तकाचे मोल ₹350 आसा. आयज घोडी दालगाद कोंकणी अकादेमी तुमकां कळयत ते कितल्या पासून डिस्काउंटाचेर मेळोवंक शकता ते. हे दालगाद कोंकणी अकादेमीचे 105वें प्रकाशन जावन आसा. हे पुस्तक तुमी दरेकल्यान घेवचें असो आग्रो आसा, कित्याक ह्या पुस्तकांतल्यान रोमी लिपी खातीर रोमी लिपीचेर जाल्ली अन्याय हातूंत नोंद आसा आनी आमी ही नोंद आनीक म्हायती जाणा जावपाची गरज आसा. ह्या पुस्तकाचेर उलोवंक म्हाका तोमाझीन बाबान आनी दालगाद कोंकणी अकादेमीन संद दिली. ह्या खातीर हांव दालगाद कोंकणी अकादेमीक आनी अप्रत्यक्षपणान तोमाझीन बाबाकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका तुमी बरे भाशेन आयकलो ह्या खातीर तुमकांय काळजांत तावन देव बरें करूं, देव बरें करूं. We now arrive at the most awaited moment of this distinguished evening, the ceremonial release of My Journey 1, The Betrayal of Konkani in the Roman Script, a work shaped by memory, conscience and a steadfast devotion to language by Sir Thomas. Adding a luminous chapter to its evolving literary journey through the creative brilliance of the multifaceted Sir Tomazinho Cardozo. We extend to him our heartfelt congratulations and wish him every success as this work finds its rightful place among discerning readers. Let's give a warm applause to Sir Tomazinho Cardozo. For the cover design, Professor Willy Goyce, former principal of Goa College of Art. Father Myron Barreto, representing New Age Printers. And the President of Dalgad Konkani Academy, Mr. Celso Fernandes. आयचे मुखेल सोयरे दोतोर राधाराव ग्रेशियस हाणी घर मोडून माटो घालूंक ना, कुड्ड्या सोरशी नाचलो ना आनी पोडचे रुखाक केन्नाच कुराड वापुरली ना. It is now my distinct honor to introduce a personality whose voice has over the years resonated with remarkable clarity and conviction,
and who stands in every sense as a proud and thoughtful ambassador of Goa. A distinguished writer and widely respected columnist, a perceptive political analyst, and a former member of the Legislative Assembly, he is known for his commitment to truth. He speaks with rare candor, fearless, incisive, and principled articulative perspectives that challenge complacency and provoke meaningful reflections. His words do not merely inform, they compel the listener to think, question, and engage more deeply with the realities around us. Listening to him is both an intellectual pleasure and a moral exercise. His insights engage the mind, stir the conscience, and linger long after the moment has passed, leaving one eager to return to his thoughts time and again. We are indeed privileged to have the opportunity to hear him this evening. I now respectfully invite Advocate Radharao Gracias to address this august gathering and share his reflections with us. Good evening. The author, Tomazinho Cardozo, his wife Irene, Celso, William, my friend Vincy, my fellow villager, though a resident of Mapsa now, born Braganza, and Father Myron. And of course, Sonia has described me in words that I am now wondering how I will be able to justify them. I'm a Konkani, mostly I will speak in Konkani. पण तेच पहिले एक इन्सिडंट सांगता शी हांव 1992 एसेंब्लींत इलेक्ट जालो MLA आनी हांव पयलो एसेंब्लींत कोंकणी उलोवचें लागलो म्हाका सदांच म्हगेली भास कोंकणी इंग्लीश इज माय वर्किंग लँग्वेज आनी पूण जालें कितें आमी एसेंब्ली उलयले मागीर थोड्या दिसांनी तुका प्रिंट आवट मेळटा तूं कितें उलयलो तो तुवें करेक्ट करपा जाय पद दिवपा जाय आरे तें सगलें आमकां देवनागरीन दिवपा लागलें आनी म्हाका देवनागरी येना सो हांव मागीर इंग्लिशीन उलोवपा लागलो माय फ्रेंड जाल्वी तो राधाराव इंग्लिशीन कोंकणी डिमांड करता म्हणून लागलो देन आय हॅड टू एक्सप्लेन टू हिम अरे बाबा तुमची कोंकणी म्हाका दिलं तें म्हाका समजना माय कोंकणी इज नॉट देवनागरी कोंकणी मुगे कोंकणी न्ही भास मुगे भास कोंकानी आनी कोंकानी म्हणटा ती रोमीज स्क्रिप्टान बरयता एक म्हण हांवें सांगलें तेका आनी मागीर हांव इंग्लिशीन उलयतालो बिकॉज आय वॉन्टेड टू गेट बॅक एंड सी दॅट वॉट आय एक्सप्रेस इज करेक्टली रेकॉर्डेड जालें आतां आमचे गोंयांत हांव माजोड्डा इस्कलांत शिकलो सेंट एलोशियस हाय स्कूल म्हजें स्कूल आनी आमच्या इस्कलांत हांगा टिचर सांगताले आनी सदां आवाज आमी सगळे गोंयकार एक आनी हांव भुरगो आनी गोंयकार एक हांव स्टँडर्ड 8 पावलो 1967 आय वॉज नॉट एट अ टिनेजर आय वॉज 12 आय वूड बी टिनेजर्स इन अ फ्यू वीक्स आनी तेन्ना चोयले आमगे क्लासीन सडनली आमी सगळे आहलो ते 2 जाले आमी आमचे सो आहलो ते घरा रावपी ते सगळे आमगे भास कोंकणी म्हणटाय आनी आमी ओपिनियन पोल जाले तेन्ना आमी म्हणटाय आमगे गोंय आमगेलें आनी दुसरे भाशे लोक आहले ते मोस्टली ते शेट नाल्यार आमी पिद्रेल म्हणटाले तांकां आतां तांकां भांडारी म्हणटाय ते तेंपाक पार्सेकार कोरगांवकार म्हणून ते एटलिस्ट आमगे गांवां पिद्रेल म्हणटा तांकां ते सगळे भास मराठी म्हणटाय आनी गोंय महाराष्ट्रा घालून जाय म्हणटा रे आमी गोंयकार एक जालें केस जातलें ते म्हणटा भाशेन भुरगे तांकां कांय समजना आनी ते भास म्हणटा आमगे मराठी भास आनी तांकांय मराठी येना आनी म्हाकाय कोंकणी इंग्लीश येना आमी शिकता इंग्लीश आनी ते मराठी 4 क्लास काण येयल्ले पूण आमी एकमुखाक उलयता आसतना कोंकणी उलयताय आनी हांव तांकां अरे तुगे भास मराठी पूण हांव उलयता ते समजत मरे तुका म्हणटाय ते मागीर तूं मराठी उलय आमी मराठी येत काय म्हणटाय पूण भास मराठी म्हणटाय पूण जालें कितें आतां हें घराक ते भुरगे ते आवय बापायन सांगलें ते सांगताय आनी आवय बापूय ते शिकलो मनीस न्ही ते कांय समजना पूण गोंयच जालें तेच मुगे तकलेन गेलें आमी गोंयकार एक मोठी फोटी म्हूण आनी हांव अजून सांगता गोंयकार एक मोठी फोटी मागीर कितें जालें गोंयकार तर एक जाल्ले ओपिनियन पोल डिमांड करपाक प्रश्न येनासलो न्ही आमी सगळे एक जाले महाराष्ट्रान घालपाक केस जाता आसलो इश्यू बरें घालपाक केलें रिजल्ट येयले तेन्ना 44% गोंयकारांनी गोंय महाराष्ट्रान घालपाक केलें आय कांट इमॅजीन इफ वी आर वन वाय वूड सच अ बीग चंक ऑफ पीपल वॉन्ट टू गो इन महाराष्ट्रा आमी गोंयकार म्हूण रावता आसले न्ही हें जावं ना पूण जालें म्हण तूं जालें समहाव आमी लोकांक सगळ्यांनी एकठांय जाले आनी गोंय सांबाळलें पूण गोंय सांबाळून जालें 1967 जानेवारी 16 वोटींग जालें मागीर रोखडें मार्च एप्रिलांत एसेंब्ली इलेक्शन जालें
पत ते सगळे एक म्हणटा ते आनी दोन सारके कळ्ळे कित्याक हे गोंय महाराष्ट्रान घालून जाय म्हणटा ते आनी तितले थोडे लोक मातशे शाणे आहाय तेणी आनी बरोबर वोट मारलो आनी तितून आसले मोस्ट ऑफ दोज हू वोटेड विथ अस हे गांवड सारस्वत बामणांचे बरोबर आशिल्ले आमच्या गांवांत मावजो म्हूण आसले दामोदर मावजो ते दुसरो कंटक म्हूण आसलो एडवोकेट जनरल सुबोध कंटक तवतोडेचो मागीर कामत म्हूण आसले आनी पय दुंगट हे चार मुगेले भाशेन ब्राह्मीण फॅमिली आशिल्ले आनी ते मुगे बापायल फ्रेंड सगळे आनी ते सगळ्यांचे बरोबर हे सगळे हे गोंय महाराष्ट्रान घालपालो म्हणजे हांव सांगता कित्याक अशें गोंयान डिविजन आसाय आमी एक म्हणटा तें सारकें ना जो तर एक जाल्लें समज एक जाले आमी सगळे दोन भाव आहाय घरांत तेन्ना एक भावाक एक दिले 500 स्क्वेअर मिटर दुसरे भाव 300 म्हूण दिवपा जाय न्ही जो तर एकल्याक देवनागरी कोंकणी दिले आनी आमकां काडे धब्या उडयले सारके आनी एक केस जातले आमी तुमी दिता आसतना वांटप सारकें जावपा जाय न्ही एकू जाल्यारू हें जावं ना आनी आजून सांगता एक गोंयकार म्हूण आमी एक नाय द मोमेंट वी एक्सेप्टेड दॅट वी आर वन दीस मॅच स्टार्टेड एक म्हणजे मेजॉरिटी सांगता तें आयकपाचें दॅट इज नॉट द करेक्ट प्रोसिजर आमी स्टार्ट कर आमी दोन आनी आमगे कितें आमकां कितें हें जावपा जाय आसलें तें आमगे जावं ना सगळे पॉलिटिशियन सांगता आमी एक म्हूण एक आहाय एक हजार जाल्यार आज हें फंक्शनूच जायनासलें देर वॉज नो नीड टू आस्क फॉर रोमन स्क्रिप्ट आनी त्या रोमन स्क्रिप्ट कित्याक दिनाय खंय यू गो टू नागालँड Nagamese language is written Roman script. You go to Mizoram, Mizo language is written in Roman script. You go to Meghalaya, Kashi language is written in Roman script. And the language is officially sanctioned in the constitution. But आमचे गोंयांत रोमन स्क्रिप्ट घायला कितें जाता तें खबर ना म्हाका ते कितें आहा वी हॅव टू एक्सेप्ट दीस फॅक्ट दॅट गोवा आर डिवायडेड इंटू 2 पार्ट्स आमकां म्हणटाय ते रायस बॅग्स म्हणटाय रायस बॅग्स आमी रायस बॅग हांव रायस बॅग आय एम ए प्रावड रायस बॅग म्हणल्यार कितें हें पळय हा शेत रोयलें शेत हावस केलें तितून रायस मेळटा ती सकाळ बोताय आनी तोंड आहा ते वळी कुडी घाताय सो गोंयांत दोन भाशे लोक आहा एक रायस बॅग आनी दुसरें कुडी आनी गोंयांत रायस चलयता ती कुडी दीज आर द पीपल हू फ्रॉम मेजॉरिटी आनी ते म्हणटाय आमकां हे रायस बॅगान कोंकणीन दिनाका रोमन स्क्रिप्ट दीस इज द रियलिटी फाल्यां येतलें पेपराचेर राधाराव ग्रासियस कम्युनल उलयत म्हूण आय कॅर डॅम हांव उलयलें तेंका ना जाल्यार सांगचें अशें न्ही म्हूण This is how Goa has been. म्हणजे हेंकां सगळें हेंकां आमकां कांय दिवप ना and that is why I have always been forthright in speaking out my mind. That is my attitude. म्हाका दिसता सांगपी and when today yesterday Tomazinho called me आमकां बरो चान्स पडलो वचपाक जाय आनी हांव उलोवपा पयल्या फाटीं सरना आनी उलोवपा लागल्यार हांव बंद करून आतां सांबाळ्ळे तुमगेलें उलयता रावतलो See, that is my general attitude. Mike Mello, bara करून उलोवपाचें. So, in reality now, the whole issue is this Roman script पळय आसा. For me, it is आमगेली हें ती स्क्रिप्ट आनी हांव आमदार जालें तेन्ना हांवें एसेंब्लीन बील घाल गोंयांत थंय जायती बील येयल्ली कोंकणी लँग्वेज ऑफिशियल करची म्हूण ऑफिशियल जायत न्ही फुडें बाब इरकलान दवरात थंय बसून माय कलीग एज अ लॉयर एंड एज फॉर्मर MLA. He had moved the only bill in the house demanding Konkani as official language in the Roman script. But then जावना मोट्टू मागीर हांव आमदार जालो and then I studied the whole subject. By that time Roman script गोंयांत कोंकणी official language जाली 87 and I was MLA in 92 and I एक bill draft केलें and I did it very means with a clear mind. आमची official language कितें सांगता Konkani shall be the official language of Goa. And so-called Konkani means Konkani in the Devanagari script. But there can proviso ha. Provided, however, Marathi may be used for all official purposes. This is the law. म्हणजे कितें आतां कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज आनी मराठी ऑफिशियल लँग्वेज स्लायटली डिफरंट वर्ड्स घायले म्हणल्यार बरें हा केलें न्ही आनी कित्याक मराठी दिलें रिजन कितें मराठी गोंयच्या हिंदूची लँग्वेज ऑफ रिलिजन तेंगेली भास तेंगेले हें देवस्पण भजन बी मराठीन जाता फेर इनफ वी हॅव नो प्रॉब्लेम विथ इट तेंगेले नाटकां बी मराठीन जाता फेर इनफ वी हॅव नो प्रॉब्लेम तेंचे तर तुमकां नाटक जाता तेंचे भजन जाता म्हूण तुमी तेंकां देवनागरी दिलें आमगेलें कितें रे आमचें कितें जाता आमचें तर मीस जाता कोंकणीन जाता आमचें तियात्र जाता कोंकणीन जाता आमचो मांदो जाता कोंकणी म्हणजे रोमन स्क्रिप्टान जाता आमचें सगळें इगर्जेक सगळें रोमन स्क्रिप्टान चलता पूण जो तर तुमी एक कम्युनिटीक तेंगेले
देवस्पण मराठीन चलता तेंगेले नाटक मराठीन फाटपून तेंका मराठी दिता आमगेले चलता तेका आमकां कित्याक ना आर वी नॉट गोवन्स आर वी नॉट फूल फ्लेज सिटिजन्स ऑफ द कंट्री आनी हांवें बिला तेशेन घातलें तुमी अशें ते बसत let Konkani Nagari be as it is because I knew that they would not. I wanted to convince them. I said let us give Marathi and Konkani in the Roman script shall be used for all official purposes, which means the Roman script would be put at par with Marathi for the purpose of benefits, and let Marathi Konkani in Devanagari be there so that we don't interfere with anything. That also in assembly I spoke introduction. And at introductory stage you need 1/6 support. Focus Churchill supported me and Farrell. The rest and I'm sorry to listen back utre Sardin utre I'm sorry ubra kon ubra pata deshe I think. And finally Rani spoke. And Rani finally said this bill and the mover of the bill must be thrown in the Mandovi. I've got a speech with me. I am here finally. Tomasha tugle nalun garam busuna. Ani chori korpak chala dala. So this is what happened. See, when we demanded what is just, this is what we were told. So therefore the problem is, I'm here for Mutaiti Fakana. Don't believe that rubbish. We are not one. We are two different streams and we have to demand that each stream has to be protected. That is where the trouble starts. तुमचे आमरे बरे जाले. आमकां कितें जाय न्ही? You give us our Roman script. आतां आमची I clearly remember 1967 and पळय आमचे हें जालें ओपिनियन पोल आतांची जाता आतां हांव घरा हिंगा आहा हांव घरपाक स्पीच सगळी चोयली थिंगा लोकांनी चोयली कितें उलयलें तें त्या तेंपा तशें ना दॅट टायम देर वॉज नो टीव्ही देर वॉज रेडियो म्हणटा केन्ना चलपाचो आनी कांय नासलें नो सिस्टम ऑफ कॉन्टॅक्टिंग पीपल गोंयची तियात्रिस्तांनी आवाज केलो आय क्लियरली रिमेंबर सगळे तियात्र कोण कांतार म्हूण एम बोयर रेमिकुलास सियालब्रिश आमगे बास हें कोण गोंय सांबाळपाक हे तियात्रिस्तान सांबाळलें आयज तियात्रिस्तांक किंमत ना गोंयांत कोण what do they get? Nothing. And going to theatre पढ़े है theatre. It is written in Roman script. And theatre पर perform कोता है. ये पर कला academy भी दिंगा. The theatre is the only thing that is self-sustaining. ते कोणा सरकार के पैसे नसतो ना सरकार ते theatre बुरयता है produce कोता है आणि लोकां भितर तेज भितर सगळें बसता. We don't need any subsidy from anyone. आणि हे आमचे इतले आसतना आमकां कोंकणी कोण कांय दिना. So according to me and now when I look at you I realize that I'm struggling more or less my age. Third case doi zale and third much bashin hot mix like. So finally all of us are elderly people here. What next? The issue is what next? Mukar kid zatle. Sometimes I am left wondering. I thought some young people would be here who will carry the flag, but doesn't look like. I have been there and I am always a Konkani wadi. कोंकणी लेगून मोठे उतर आतांचे आमगे कोंकानी बरी सिंग सॉंग बाय बोलप ते कोंकानी म्हणटाले आमी कोंकणी म्हणाले आतां ते कोंकणी केला आनी आमी सगळे बाळयले सो ऑन द बूक I got an advance copy but I didn't read that book as yet because म्हाका when I read a book there was one habit created in us at home by my father वाचीत जाल्यार सारको वाचून जायो this is what पाय आमकां बूक हाडून दितालो हे वाच and sometimes वाचत गेल मागीर तो जातालो खूंय कितें जालें तो सांग नाल्यार तें कळ्ळें हे पयस फकाण कोताय हे बिश्टें वाचिल्लें म्हूण then we were forced to read. So my habit is when I get a book I first try to find time and then read it. But Tomazin's I must have read some of these essays because normally when Tomazin writes something I do make time to read it and I'm pretty sure this book is worth the price we have to pay for it and much more than that. Besides, it is not in the author's interest that anyone should speak about a book. You have to buy and read what he has written. Don't expect it to become free also from someone speaking. So the duty is cast on you to purchase and read. And before I conclude, you see, आमी कित कोताय जाणतो आमगेले काजरांको you go to for a wedding तेजे कितें centerpiece कित दोताय takeaways म्हूण दोताय टेबलाचेर. Now these takeaways are small things which may be irrelevant. My request to all of you, particularly amchi goinkar haiten, you for your son's or daughter's wedding, please keep a book, one of these, of any Goan author. Not necessarily mine or his or anything. I'll tell you the reason. First, you keep a book, the book sells. When an author writes a book,
he has to get satisfaction when books are sold. I wrote a novel some years back. Now it has gone into 4th or 5th print. I am quite happy that it is selling because people read it. An author, whoever writes, he wants what he writes to be read. So if you buy, say, about 100 copies, and the publishers normally, if you buy that much, you get with a 40% reduction. So I would suggest to you is whenever you have a function where you have to give a takeaways, please give a book. Tomazin's book you could buy and give, bulk and give. That would also give, at least among those invitees, there will be out of 100, there will be at least 25 who will read. This is what we have to do. That is my request to you. And yes, I think more or less, as I had threatened that I would not stop. But that was merely a threat. I know all of us are getting ready this, and I have also to reach home. So far, no one has wished me. Today, I am completing 72 years. Today is also that's what I have to the Tomazinho. And in these 72 years, life has changed like it has not changed in the previous 1,000 years, I must say. Because in no time we have reached from nowhere to some. I mean, whole life is totally changed now. I can't even reconcile to the sort of childhood I led. आमी सारके गांवठी लोक तेन्ना सारके कांय समनासलें आमकां आनी हें जालें आतां बाबा आमगे भुरगीं आहाय तीं कितें सारकी टाक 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 करून कितें सांगताय कंप्युटराचें आमकां कांय नासलें सारकें वी वर कंप्लीट अनाडीस आई ग्रो अप एज अ मैन विथ वेरी लिटल नॉलेज अबाउट द वर्ल्ड नाउ दे नो एवरीथिंग दे विल टीच यू children will teach you. So world has changed, technology has advanced, and maybe in a few years time we will be in a different world altogether. But we Goans must maintain our Goanness. In fact, I met after some time Justin Rebello here. He is somewhere here. Justin is here. Why I am pointing out to you is Justin Rebello is a bird watcher like me from Berna. He does it much better than I do. Nowadays I don't much go. But importantly, why I have told you is Justin has a brother by name Valerian. He migrated to Australia many years ago. In the last parliamentary elections, his son Leo Rebello has been elected to the Australian Parliament. Valerian's brother's son. And again in Australia, there's another Goan MP, Zenata Mashkarene from Mungul. See what happens, our people are migrating abroad in good numbers. And net result is we are becoming a diminishing community here. I address, the church organizes its marriage formation courses. I am one of the resource persons there. And I tell them all that. I just tell you one thing I usually tell them. Because I feel that we Goans going out, we were a 40% minority. Goans means rice bags. We were 40% minority. Now we are reduced to 20%. The net result is soon there will be no rice bags at all here. All haystacks. And even haystacks may not be there because now the hay is cut by machine. Haystacks so net result may be the haystacks will disappear, rice bags will disappear, and North Indians will be here. So I always tell these people there. You see, in the Bible there is an incident where Adam and Eve Eve fed the apple to Adam. God came down there and banished them from the garden for the sin. And whilst going, God told them, go forth and multiply. And as we can see, we all multiply very well. But there's we do something which is not in the Bible. Lord only said, go forth and multiply. Lord never said, multiply and go. We go and multiply and go everywhere, and result is there's no one here. So therefore I tell them, you have to have 3 or 4 children, so that someone lives here. So even if Konkani has to survive, we must have Konkani speaking people here. So my request therefore is, for those of you, just get your children to have 3 or 4 people. So even if 3 go out, 1 remains here. Thank you. कांदोळे गांवचे सरपंच सभापतीची खोदेलूय तांणी मनान सांबाळलेली आसा. मांदेर उचपांत तियात्र स्पर्धांनी इतिहासाच्या पानाचेर आपलो वयलो आंकडो कांतोवन दवरलेलो आसा. असो तांचो वावर वर्णूंक गेल्यार रातूय घोडये पावची ना. My Journey 1, The Betrayal of Konkani in the Roman Script, आयज उजवाडाक आयलोलें पुस्तक सर तोमाझीन हांणी बरोवंक वर्सां आदीं निच्यो केल्लो जावं पुरो. उशिरा जायना तो दीस उदेवसो तांणी सोर्व शेवटी केलो.
उत्तर तांच्या मनांत भारावलोले आनी अजुनूय शिजतले अणभव आपल्या उतरांनी मांडचे खातीर तोमाझीन कार्दोज तुमचे फुड्यांत. आयच्या ह्या उक्तावण दबाजाचो मुखेल सोयरो राधाराव ग्रेशियस, दालगाद कोंकणी अकादेमीचो अध्यक्ष सेल्सो फेर्नांदीस, माचयेर असलेले मानेस्त फादर मायरन, बॉन ब्रागांजा, विन्सी क्वाद्रोस, आयरीन कार्डोज, सेल्सो फेर्नांदीस आनी आमचो विलियम फेर्नांदीस तेचपरी म्हजे समोर असलेले आदलो दालगाद कोंकणी अकादेमीचो अध्यक्ष प्रेमानंद बाब लोटलीकर, तशेंच दुसरे म्हजे बरे मागते. आनी हांगासर तुमी येवन हो दबाजो सोबयलो म्हूण हांव पयले सुवातेर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां हें पुस्तक कित्याक बरयलें? वाय देर वॉज द नीड ऑफ दीस बूक? इन द रिसेंट इयर्स, हालींच्या वर्सांनी खूब बरोवपां येता आनी चडशे बरयणार पत्रांचेर येता, मॅगझिनाचेर येता आनी चडशे बरयणार देवनागरी लिपीचे भक्त. आनी जे परी ते राजावन दिता देवनागरी कशी रोमी लिपी परस आदली, रोमी लिपी परस सुपिरियर, हे हाका कोणे पुणी जबाब दिवंक जाय आसलो. कित्याक रोमी लिपीक, कोंकणीचे रोमी लिपीक लांब इतिहास आसा. तो इतिहास कोंकणीचे देवनागरी लिपीक ना. आनी त्या खातीर हांवें चिंतलें की हें पुस्तक हांव बरयतलो एक डॉक्युमेंट कसो, आनी जें कितें हातूंत बरयलां दीज आर ऑल माय एक्सपिरियन्सीस. जें कितें हांवें देखलां, हांवें पळयलां, हांवें केलां आनी कितें करूंक ना तेंवूय हातून सगळें मिसळ जाल्लें आसा. केन्ना पुणी हो बूक उपकारतलो जेन्ना 10 बूक तुका सांगता देवनागरी इतली बरी, हें बरें, तें बरें, तें बरें, आनी एकूय बूक तो थिंगा रोमीची ओडवीक सांगतलो ना जाल्यार तुवें आमी चुकतले आसले. त्या खातीर हें पुस्तक बरोवपाचो हांवें यत्न केलो. आतां जशें पयलीं सांगलां विन्सी बाबान, हितून 4 भाग आसा. पयलो भाग इतिहासीक भाग, हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स ऑफ कोंकणी इन रोमन स्क्रिप्ट. आनी हेचेर तर तूं नदर मारशी जाल्यार ज्या काळार रोमी लिपींतली कोंकणी सुरवात जाली त्या काळार देवनागरी लिपी नासलीच म्हटल्यार जाता. देवनागरी लिपी आसली, मराठीक आसली, दुसऱ्या हाका आसली, पूण देवनागरी लिपींतली कोंकणी नासलीच म्हटल्यार कांयच फोट जावची ना. म्हणून हे जे इतिहासीक फॅक्ट्स हांवें हांगासर घातल्या ते म्हाजे न्हय, ते फॅक्ट्स आमच्या आदल्या जाणट्यांनी साबार जाणकारांनी बरयल्ले आसा. तांचो आदार घेवन हांवें हे हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स हांगासर मांडल्या, कित्याक त्या घडण्याचो खूब गरज आसा. मागीर दुसरें येता ते माय एनालिसीस एंड एक्सपिरियन्सीस. ह्या हितून ह्या भागान चडशें जें कितें हांवें देखलां आनी तें कशें जालां आनी कशें जावंक फावो नासलें तें म्हाका दिसलां. खरेंपणी तुमकां एकूच हांव उदाहरण दितां. सुमार 10 वा 12 बिलां आमची एसेंब्लीन आयिल्लीं फाटल्या इतिहासान आमच्या एसेंब्लीच्या. सगल्यांनी कोंकणी भास राजभास जावची म्हूण त्या बिलांनी मागलेलें. आनी त्याच बरोबर ती देवनागरी नासची हेंवूय त्या बिलांनी आसलें. पूण एकूच मनीस, एक आमदार त्या काळालो, आयज पळय हांगा आयला म्हणटा तो बाबा एरकुलान दोरादो, हाणें पयलें बील घातलेलें, सुरवातेक बील, आनी त्या बिलान कोंकणी शूड बी द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा विथ script in Roman script. That was the only bill.
आनी त्या खातीर हांव जाल्यार म्हणटा जें कितें इरकोवन बाबान तेन्ना सुरू केल्लें तें कोंकणी कोंकणी म्हणून फुडें गेलें, पूण ते बानगोडीन लिपी खंयची आसची तें चुकयलें आनी आखरेक देवनागरी लिपी आमचेर थापली. त्याच बरोबर खूब उदाहरणां, खूब आर्ग्युमेंट आमचे देवनागरींतले बरयणार करता. त्या सगळ्या आर्ग्युमेंटांक ह्या पुस्तकान हांवें जाबाब दिवपाचो प्रयत्न केलो. आनी जाबाब कसो दिला, फक्त उतरांनी सांगून न्हय, जें तांणी कितें बरयलां त्या विशयाचेर वाजप करून त्या विशयाचेर त्याच एका बरोवप्यान आनीक कितें म्हटलां तांचे हे घेवन हांवें हे सगळे तांचे आर्ग्युमेंट्स आहा ते न्यूट्रलायज करपाचो प्रयत्न केलो. आनीकूय गोडी आसत, पूण जे कितें आयल्या तितले हांवें तांकां जबाब दिवन बाबा खरें कितें आनी फोट कितें हेंवूय सांगपाचो प्रयत्न केलो. तितून एक चॅप्टर आसा हांव आनी म्हजी आवयभास, मी एंड माय मदर टंग. आनी ह्या चॅप्टरान खरेपणी हांव भुरग्यापणांतान रोमी लिपी कोंकणीक कसो पावलो आनी फुडें वचत वचत रोमी लिपींतल्यानूच हांव म्हाज्या हिसपान जरी तर हांव बरयणार म्हणून कोणूय म्हाका तर मानता तो फक्त हांव कोंकणी रोमी लिपीन बरयता म्हणून. खरेपणी म्हाजें इंग्लिशींतलें बरोवप ओन्ली हांव आफ्टर माय रिटायरमेंट इन 2005 I have started writing in English. Weekly writings, and before that, since long, I was some type of Konkani writer, and that was only because of Konkani in Roman script. आणि जें कितें हांवें बरोवप केलां, इवन इंग्लिशींतल्यान बरोवप केलां, तें पर्यान फक्त ह्या पुस्तकान जे लेख आसा ते फक्त रोमी लिपींतले कोंकणीचेर जे म्हाजे व्ह्यूज आहा, जंय आमकां ओनीत केल्या ते सगळे हातून मांडलेले आसा. एक सेक्शन आसा जे पत्रांचेर कितें येतालें, न्यूज पेपर्स, मॅगझिन्स, आनी कशे परी कांय एडिटर तुवें तर ताका जबाब दिलो जाल्यार कशेंच परगट करनासले. गोवन ऑब्झर्वर ह्या पत्रान एका लेखाक हांवें 6 फावटी ताका बरोवन धाडलें, पूण ताणें केन्नाच तें परगट केलें ना. म्हणटकूच हे भाशेन आनीकूय जायते जाण आसा ते हांवें सगळे हेचेर घालना. जे कितें हांवें धाडलेलें ते तांणी परगट करूंक ना, कित्या कारणाक लागून करूंक ना तें हांवें ह्या पुस्तकान छापलेलें आसा. आनी त्याच बरोबर म्हाजे लेख म्हाका उगडास आसा अरुण सिंहा, जो नवीन टायम्साचो एडिटर आसलो. हांव रिटायर जायना फुडें ताणें म्हाजे लागीं मागलें, आरे तूं पॉलिटिक्सानूय आसलो, तूं सोशियल वर्कानूय आहा, तूं कल्चरल फिल्डानूय आसा, सो यू स्टार्ट रायटींग ए वीकली कॉलम. I will keep you nice space on Nothing Times. And I was happy. And I started writing an article every week. And you will not see when you write every week, it is not a joke. You have to refer so many things. And in those days, I was not having a big library. There was no computer. So what I used to do, I used to buy second-hand books if I found they were interesting. Whenever I was going to Bombay, I used to go to Flora Fountain. Flora Fountain एक व्हडलें open shop आहा थिंगा. All old books, 50% प्रायसांनी मेळटा. अशें करून पावटीचे पावटी 20-25 बूक हाडप आनी कितें म्हणटलो म्हाजे लायब्ररीन सुमार 1,500 पुस्तकां आयज आहा. ह्या कारणाक लागून जेन्ना कंप्युटर आयलो तेन्ना मागीर थंयसर रिफर करपाचें इल्लें थोडें जालें. पूण हे जे लेख आसा ते सगळे रोमी लिपीचेर बरयल्ले आसा. हांवें सुमार 750 इंग्लीश आर्टिकल्स बरयल्या
आनी अबाउट 650 कोंकणी आर्टिकल्स बरयल्या. तातूंतले 40 आर्टिकल्स वेर ओनली ऑन रोमन स्क्रिप्ट विच आय हॅव कंपायल्ड इन दीस बुक. वाचता वाचता घडये तुमकां कांय चिंतना येतली की त्या काळार कितें जातालें, ती घडी तुमी विसरले आसतले, तेवूय तुमच्या मनाक येतलें. त्या खातीर तुमी हें पुस्तक वाचचें. कित्याक ह्या पुस्तका वरवीं म्हाका जाल्यार दिसता दालगाद कोंकणी अकादेमीन एक बरें कार्य केलां की जे रोमी लिपीन हिस्टॉरिकली एनालिटिकली जें कितें पळय रोमी लिपींतलें कोंकणीन आसपाक जाय आसलें तें नासलें, तें डॉक्युमेंट करून दवरपाचो प्रयत्न दालगाद कोंकणी अकादेमीन केला. त्या खातीर दालगाद कोंकणी अकादेमी हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आनी कांय उलयना, हितून कितें आहा तें तुमी वाचचें आनी मागीर ताचो तुमी सुमार काडचो अशें म्हणून मागता. देव बरें करूं. I think I forgot, or rather I didn't consider something. You see, कितें जाता जाण तूं, आमचे under the law, Article 29 of the Constitution very clearly lays down that minorities have a right to protect, preserve and advance their language and their script, word script is used, and all other things. Article 30 gives the minorities the right to start their educational institution, and government cannot deny grants because it is a minority institution. Article 365A was later introduced to the same effect. So म्हाका जाल्यार दिसता, and I have been saying that, see we आमी रायस बॅग्स आहाय ते आमी कितें करपा जाय, आमी आमचे इगर्जेक वचोन डायजन सोसायटीजलाक मेळपा जाय, सेक्रेटरी आहा तेका. आनी आमच्या न्यू एकाडेमीक इयर जाता तेन्ना एक आवय बापूयन इस्कलांत बरोवन घालपा जाय मुगेल भुरग्याक एक सब्जेक्ट रोमन स्क्रिप्ट कोंकणी शिकोवपाक जाय म्हूण. यू हॅव टू पुट ए डिमांड. तो एक पाट डिमांड घायलो, देन they cannot say no because the law is totally in our favor. मात आमगे मायनॉरिटी म्हणटकच आमची स्क्रिप्ट आमची लँग्वेज मागल्यार आमकां दिवपा जाय तेणी. सो इफ वी वॉन्ट नाव डू दॅट, सी दॅट आवर चिल्ड्रन फर्स्ट स्टँडर्डाक गव्हर्मेंट तेंक बरोवपाचें आमकां भुरग्याक आनी इस्कलान सांगपा जाय आमी तयार आसाय म्हूण हो सब्जेक्ट शिकोवपाक. द मोमेंट दॅट इज डन, if government doesn't go, we go to the court will order it to be given. Then books will be published in Roman Konkani, and automatically Roman Konkani will become a subject of study in schools. Magir, step by step we can go. My request to all of you, meet your PTAs and see that in the new academic year, if you have any difficulties, contact me. I am always available. We can even meet and work out how it is to be done. And जो तो सरकार हाल दिना म्हणटा कोर्टान गेल्यार मुगे भाशेन दिसता आमकां 100% आमकां कोर्ट ऑर्डर दितलो कोंकणी रोमन स्क्रिप्टान शिकोय म्हूण. इफ दॅट इज डन, हाफ आवर वर्क इज डन. थँक्यू. ह्या स्वाड्याचो येजमान आनी दालगाद कोंकणी अकादमीचो अध्यक्ष माने सेल्सो फेर्नांडीस जावन आसा. आपले येजमानकेचे सोयरीगोतींतल्यान तुमच्या कानाचेर ते चड न्ही पूण 2 उतरां सादयतले अशें म्हाका दिसता. तांकां आमी मोठ्या थाड्यांनी येवकार दिवया. आमचो मुखेल सोयरो अद्वोगाद राधाराव ग्रेशियस, आदले आमदार आनी आयचे बड्डे बॉय तोमाझीन बाब पुस्तकाचो बरोवपी, The Betrayal of Konkani in Roman Script, आदले गोंय विधानसभेचे सभापती, founder member and ex-president of Dalgado Konkani Academy, Myron Fernandes, the strength and the force of Tomazin, Vincy Quadros, the man who spoke on the book and ex-president of Dalgado Konkani Academy, माझे सांगाती Father Myron चिटनीस डिकीए, विलियम फर्नांडीस उपाध्यक्ष डिकीए, अफोन्स बाब भंडारी डिकीए, प्रेमानंद बाब लोटलीकर आदले प्रेसिडेंट डिकीएचे, सगळे डिकीएचे वावुरपी समितीचे वांगडी, म्हजे पादरी भाव, कोंकणी मोगी, कोंकणी बरोवपी, एमिनंट पर्सनॅलिटी आनी म्हज्या इश्टां भयणी भावांनो, पयले सुवातेर हांव तोमाझीन बाबाक म्हज्या आनी दालगाडो कोंकणी अकादेमीच्या नांवान शाबासकी दिता आनी उनुनीत परबीं भेटयता. The speaker on the book
Vincy Quadros, Tomazinho Cardozo बरोवपी आणि आमचो मुखेल सोयरो Radharao Gracias. They have spoken at length on the book and its contents. Rather, the history and the betrayal of my mother tongue, Konkani, in Roman script. I confidently say that February 9, 2026 will remain a day of remembrance for the Konkani language in Roman script for more reasons than one. The release of the book, Betrayal of Konkani Roman script, is an eye-opener for all the wrongs and bias done to Konkani language in Roman script. The book is not just a necessity for today, but the prerequisite for tomorrow for the Konkani protagonist and the future generation of Goa to know the truth, injustice or rather betrayal done to Konkani in Roman script. And the truth is beautifully provided in this book with facts and figures. म्हणटोच तुम्ही हें पुस्तक घेवचें आनी वाचचें. तातूंत जे सोत लिपयलेलें आसा तें तुमकां मेळटलें. आमकां ती संवय जाल्या. एक घडणूक घेता आनी तें सोत म्हूण परगडटा. A.G. गार्डनर हो फामाद बरोवपी अशें म्हणटालो, फॅक्ट इज फॅक्ट. Fact cannot be denied, but fact is always not the truth. So what is truth? Truth is many-sided facts. आमचे जे रोमी कोंकणीचेर उप्रासता, रोमी कोंकणीचेर कोंत्र आसात, ते एक घडणूक घेता, एक फॅक्ट घेता आनी ती सगल्याक सोत म्हूण परगट करूंक प्रयत्न करता. हें बूक वाचतोच, हें पुस्तक वाचतोच तुमकां कळटलें कि no, there is another side of which is the truthful side of the book. That's why I plead with you to read this book that will be for the good of the history of Goa and Konkani. The injustice done to roaming Konkani is mammoth. It is a planned move to inflict injustice, as informed by the eminent speakers, done with the hostile intentions of destroying a language, a culture and heritage, a history, a community. Such unfairness take place when the political leaders lack a vision, have a pervert mind and a dirty political agenda. It is noteworthy to state that the Goa Official Language Act of 1987 does not even make a mention of Roman script of Konkani in the Act, while it categorically states that Konkani language in Nagari script shall be the official language of Goa, and even mention Marathi, language of the neighboring state, shall be used for all official purposes. Is this not a betrayal with the strength and might behind the Konkani language agitation? A prerequisite to obtain statehood were the followers of Konkani in Roman script. You will remember 7 followers of Konkani Roman script and not of Nagari script sacrificed their lives for the cause of Konkani in that agitation. Yet we are betrayed by denying the right of giving equal status to roaming script along with Nagari. Our people are often brainwashed to say that the British ruled India by playing the game of divide and rule. And these same people don't see that our rulers, past and present, are playing day in and day out the same game of divide and rule. And they play it at a much higher level, even better than the British. Our appeal to the government is to stop playing this divisive game. Instead, play the game of harmony, unity and reconciliation, and prove that you are a government by the people, of the people and for the people. आमी जायते फावटी आदीं मागलां. In many of our earlier appeals to the governments from time to time,
our request of granting official recognition to Konkani in Roman script have been denied. Now, with the introduction of the NEP, it is easier for the current government to meet this long-standing demand of Goans. Nothing seemed to be moving right in that direction. My request to the current government to immediately grant recognition to Konkani in Roman script. By doing so, the government will not only resolve the ethnic issue which can flare up anytime and anywhere. We have seen in the world and also in our motherland such issue bringing the government to their feet. This will happen in Goa for sure. We had patience, but today let me say enough is enough. As I end now, my plea to the government to recognize Konkani in Roman script and give choice to the students to choose the script. Give choice to the parents to choose the script for their children of their preference in the coming academic year. This will be the major step in the right direction. With this, not only the long-standing demand of the people will be met, but also the students and their parents will get a choice to choose the script. There will be employment opportunities for teachers and office personnel in the schools, be it government or private, and other educational sector, and above all, it will bring lasting peace and harmony between the major communities of Goa. I am sure better sense will prevail over our government. And earlier the better. By granting recognition to Konkani Roman script, the current government will not only be able to correct the injustice done by the previous government, but will have the credit of bringing lasting solution and peace to this long-standing demand of the people of Goa. Budas Duriya, remember, Konkani is our identity. Konkani amchi osmitai. Let the government stand tall, grant recognition to Konkani in Roman script, and thus preserve the unity and identity for all Goans. Jai Goy, Jai Konkani. आयचे मुखेल सोयऱ्यान आनी तुमी आपलो मोलादीक वेळ आमकां दिलो. दालगाद कोंकणी अकादमीची वावुरपी समिती तुमचे उपकारी. तर मुखेल सोयऱ्याक तयार दवरलेली उगडासाची भेट भेटोवंक आमचे मानेस्त अध्यक्ष सेल्सो बाब तुमचे मुखार. आमी हरशीं जल्म दिसाक चडशे तुमी हॅपी बर्थडे म्हणटा तेंच आयकलां आसतलें, पूण आयज दालगाद कोंकणी अकादमीचे हॅपी बर्थडे दुसरे कांतार तुमी आयकतले. मागता मॅडम प्रितीन माचेर येवचेर. इष्टा तुका परबी तुझ्या वाडदिसाची, इष्टा तुका परबी तुझ्या वाडदिसाची, माथ्यार तुझ्या पडची फुलां आशिर्वादाची, माथ्यार तुझ्या पडची फुलां आशिर्वादाची. कोशेचो हो दीस आय तुझा जल्मदीस, कोशेचो हो दीस आय तुझा जल्मदीस, माथ्यार तुझ्या पडची फुलां आशिर्वादाची, माथ्यार तुझ्या पडची फुलां आशिर्वादाची. तूं सदांच खुशाल आसूं तुज्या शान भरचें घर, तूं सदांच खुशाल आसूं तुज्या शान भरचें घर, तोंडार तुज्या सदांच येवचें मोवालशें उतर, तोंडार तुज्या सदांच येवचें मोवालशें उतर. परतून परतून येवचो हो दीस मागणी सगळ्यांची, परतून परतून येवचो हो दीस मागणी सगळ्यांची, माथ्यार तुझ्या पडची फुलां आशिर्वादाची. विवा.
पुस्तक उजवाडवणी हो सुवाळो सोबतचे आदी हांव हांगासर उबो आसा तुमकां सगल्यांक दिन वासूंक. माचेर तुमचे आशिल्ले आयचे मुखेल सोयरे बाब राधाराव ग्रेसियस, ह्या आयच्या पुस्तकाचो बरोवपी तोमाझिन बाब कार्दोज, ताची गोरकान आयरीन बाय कार्दोज, विन्सी बाब क्वाद्रोस ताणें पुस्तकाचेर उलोवप केलां. डिकेचो अध्यक्ष सेल्सो बाब आनी हेर पदाधिकारी, तशेंच तालगादो कोंकणी अकादेमीचे वावरपी समितीचे वांगडी, आदलो आमचो अध्यक्ष बाब प्रेमानंद. तालगादो कोंकणी अकादेमीन एक खास पुस्तक आयज उजवाडाणी काडलां बाब तोमाझिन कार्दोजाचें. ह्या पुस्तकाचे उजवाडावणेक आज खास करून आमच्या मदें बाब राधाराव ग्रेसियस हाजीर जालो. युअर इन्स्पिरेशनल वर्ड्स आज आमकां सगळ्यांक मेवली आनी राधाबाब लोक ही उतरां घेवन येतलो आनी तुवें सांगलां ते भाशेन कोत्तेले म्हणून हांव आशेन रावतां. मुखार रोमी कोंकणी आमच्या इस्कॉलांनी जावची हीच आमची अपेक्षा आसा आनी ही अपेक्षा पुरी करूंक तुवें सांगलां ते भाशेन पेरंट्सांनी मुखार सरोंक जाय. आयज आमचे मदें पुस्तक दवरलां द बिट्रेयल ऑफ कोंकणी इन रोमी स्क्रिप्ट. बाब तोमाझिन कार्दोज, तुजे लागीं हांव मागतां माय जर्नी टू होय बेगीनूच येतलो म्हूण आशेन रावता. तुज्या सांगाताक तुजी गोरकान आयरीन बाय आसाच आनी सदांच तुज्या बरोबर आसा सगळें एडीट करपाक बरोवपाक. त्या खातीर हांव मागतां माय जर्नी पार्ट 2 बेगीनूच येतलो आनी आमकां फुडली वाट आमकां दिसतली. बाब राधा, तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तालगादो कोंकणी अकादेमीच्या नांवान. तूं खास करून आयज तुजो वेळ काडून हांगासर येवन तुवें आमकां तुजें उलोवप दिलें. देव बरें करूं. बाब विन्सी क्वाद्रोस, तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुज्या उलोवपांतल्यान जायत्या जाणांक आदलो इतिहास जो रोमी कोंकणीचो आसलो तोय जाणून मेळ्ळो. तसोच देव बरें करूं म्हणटा बाब तोमाझिन कार्दोज हाका खास करून हें पुस्तक तुमी तालगादो कोंकणी अकादेमींतल्यान तुवें छापून हाडलें. त्या पासत जायतीं तुजीं बरोवपां आसात. फुडाराकूय तालगादो कोंकणी अकादेमी अशीं पुस्तकां आसल्यार आमी मुखार आसा तुजीं पुस्तकां छापून हाडूंक आनी लोकां मदें हो इतिहास दवरूंक तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयज जायते जाण आमचे एमिनंट पर्सनॅलिटीज हांगासर आसात. तांकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमची पाद्री भाव आसात, तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. खास करून तुमी ह्या सुवाळ्याक आयले सगळ्या भाव भयणांक जे हाजीर जाल्यात तांकां दिनवासता आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.